With the Raksha Bandhan festival just around the corner, Perne market is abuzz with festive spirit. Stalls and shops are beautifully decorated, offering a wide variety of colorful Rakhis priced between 10 rupees and 50 rupees. The market is jam-packed with sisters eagerly selecting the perfect Rakhi for their beloved brothers, along with traditional dressing materials, adding to the vibrant and joyful atmosphere. आमच्या हांगासर फाल्यां रक्षाबंधनाचो प्रोग्राम ह्या आसा ते वक्तार आमी राखयो दवरलेल्यो आसा सगळ्या तरेच्यो भुरग्यांच्यो स्पायडरमॅन बेंटेनाच्यो सगळे तरेच्यो राखयो डायमंडाच्यो राखयो आनी बरेच तरेचे आमकां थंयसर भुरगीं गिरायक घालता आनी ती राखी आसा आनी ती लायटी तेका पेट्टा तेका लागून भुरगीं अशी स्पायडरमॅनाची जायी म्हणटात बेंटेनाची जायी म्हणटात सगळे तरेचे तांकां राखयो आमी हयसर आज मेळवल्यो आसा. स्पेशली आमी राखयो ज्यो दवरलेल्यो आसा ते 10 रुपया 20 रुपया 30 रुपया 40 रुपया 50 रुपया पासून जे आमी राखयो दवरलेल्यो आसा. स्पेशली भुरग्यां खातीर आमी लायटीच्यो राखयो दवरलेल्यो आसा. Like, subscribe, and get notified.